नमस्कार आणि योकार प्राइम टीव्हीच्या सगळ्या व्हिवर्सांक आणि तुमका खबर असा डेली लाईव्ह अपडेट घेऊन आम्ही आता आमचे सगळे रिपोर्टर अख्ख्या गोयभर अक्रॉस गोवा रिपोर्टर्स असा आणि खूपशो घडामोडी घडलेल्या असा आज सुद्धा. काल कॅबिनेट झाले आणि फॉलोड बाय खूपशे लोकांनी तेजेर आपापली प्रतिक्रिया व्यक्त केली आणि आज सुद्धा कोविडाचे जे केसीस असा मडगाव जाऊ सावड्डे जाऊ बार्देजान जाऊ किंवा पणजे जाऊ तेजे अपडेट्स घेऊन आम्ही तुमका आज येतले सगळ्यो अपडेट्स घेऊन आमचे रिपोर्टर्स लाईव्ह कनेक्टेड असा. आम्ही पणजे स्टुडिओतल्यान तुमच्याकडे लाईव्ह असा आणि आमचे रिपोर्टर्स आपापल्या गावांनी आपापल्या एरियांनी खंय खंय नेटवर्क असा थंयच्यान लाईव्ह अपडेट घेऊन असा. सगळ्यात पहिली आम्ही या सावड्डे हांगा आणि सावड्ड्या अक्षय सावड्डेकर आमचा थंय असा आणि थंयच्यान लाईव्ह तुमका रिपोर्ट दितलो. अक्षय आयची अपडेट किती आहे सावड्ड्याची आणि सांगे सावड्ड्या त्या एरियातली यू कॅन स्टार्ट विथ. सर सांगे सावड्डे आणि केपे कोविडाची अपडेट देता. पहिली सांग्यार पळोवपाक गेले जाल्यार 77 केसी आसा एक्टीव केसीस प्लस आयज चार जाल्यो आणि 81 जाल्यो. सो होम आयसोलेशनांत तातूंतले 27 जाण आसा. तशेंच तांचे कडेन डॉक्टरा कडेन आमी काल उलयले तांगेले ते एनटीटी टेस्टा भितर आयज जप जप करून एक दिसा भितर टेस्ट जाता आणि रोखडेच पॉझिटिव्ह केसी मेळत आसात. कांय भिवपाची गरज ना पूण पांच केसी वाडटा पळोवपाक गेले जाल्यार काल 5 वाडिल्ल्यो पयर 5 वाडिल्ल्यो 5-10 अशी वाडीत आसात दिसान दीस. सो सर सांग्या वयल्यान काय जाली अपडेट कोविडाची. तशेंच केप्या पीएचसी केपेच्यान या आमी केपेच्यान पळयले जाल्यार सर टोटल 59 एक्टीव केसीस आसात. 59 एक्टीव केसीस आणि तातूंत भितरली 35 केसी आहात ते होम आयसोलेशनात आसा. तश्यो आयज केसी मेळिल्ल्यो आसा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 केसी मेळिल्ल्यो आसात आणि मळकणे गांवांत एक केस मेळ्या. सुलेवाडा गुडी म्हणटा थंय एक केस मेळिल्ली आसा. मागीर कुर्स्मोन केपे म्हणटा थंय एक केस मेळिल्ली आसा. जामावली म्हणटा त्या गांवांत 2 केसी मेळिल्ली आसा. आयज अवेडे ह्या गांवांत 1 केस मेळिल्ली आसा आणि बोरीमळो म्हणटा थंय 1 केस मेळिल्ली आसा. सो तशें आयजय पळोवपाक गेल्यार केपेच्यान 7-8 केसी वाडिल्ले आसा. तश्योच केप्यां बी काल आमी 10 केसी वाडिल्ल्यो पळयल्ल्यो आणि आयज 8 म्हणजे टोटल 18 केसी 2 दीस भितर वाडल्यो. सो तशेंच सर केपेच्यान आमी आतां सावड्ड्या सीएचसी कुडचरेम टोटल 71 केसीस एक्टिवेट आसात आयची धरून. आयज 9 केसी मेळिल्ले आसात म्हणल्यार सावड्ड्या सीएचसी म्हणल्यार तांकां व्हडली एरिया पडटा. धारबांदोडा येता तांकां, शेळड्या येता, कुडचरेमे येता, तशें दाबाळे येता, तशें बारीक बारीक गांव आसा ते कुडचडे येता, तशें सगळे मातशे मोठे आसा हॉस्पिटल. सो 4 धारबांदोडेची मेळिल्ली आसा आयज आणि 3 शेळडेची मेळिल्ली आसा आणि 2 आसा त्यो कुडचड्या वयल्यो मेळिल्ली आसा. टोटल 7-8-9 केसी आयज कुडचड्या वयल्यान मेळ्ळा सर. काउन्सील मिटींग जाल्या कुडचड्यार म्युनिसिपालिटीची आणि काउन्सील मिटींग पॉवर मिनिस्टर आशिल्ले एक मिटींग झाली बसका झाली एक बारीक बारीक विषयांचेर चवथी लागीं पाविल्ले आसा तशें तांचे खूब विषय आशिल्ले. सो गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान खंय तांकां सीओक फायन मारल्या 10,000. सो सकाळी निलेश काबरान सांगला आणि तशें ताणें सांगला परत गोवा कंट्रोल पोल्युशन बोर्डाक परत लेटर कर कुडचड्या इतली निवळ एरिया खंयच ना म्हणटा काबराल पूण तांच्यांनी अशें कशी फायन मारली. सो तांकां परत ताचे रिजल्ट घेत म्हूण. सो तशेंच आनी कुडचड्या म्युनिसिपालिटीच्यो फायलींग एक 5 जाल्ले रिटर्न आयल्या. सो ताणें आयज त्या मिटींगेंत सांगला सीएमा कडेन आपूण उलयतलो आणि सीपीक सांगला ताणें त्यो फायली परत वा पुट ऑफ कर म्हणून आणि ताचेर आपण सीएमा कडेन उलयत म्हणून सांगला. ओके आणि सर हय ओके अक्षय ब्रीफली तुवें सगळे अपडेट्स दिले देव बरें करू. आमकां बाकी कडेन वचपाक जाय टायम पयलींच कमी आसता. आतां सावड्डे अक्षय आमचो आशिल्लो थंयच्यान सांगे केपे सावड्डेच्यान कोविडाचे सिच्युएशन प्लस पॉलिटिकल मूव्ज एन्ड पॉलिटिकल न्यूज ऑल्सो ही हॅज क्लॅरिफायड. थंयच्यान आमी फोंड्या ह्या फोंड्या एरियेन शिरोडा फोंडा बोरी ही सगळी एरिया संजय आसा थंय संजय कवर करता. संजय फोंड्याचे अपडेट्स किती आहे बिकॉज फोंड्या आमी खुबश्यो गजाली आयकता खुबशे इन्सिडंट्स जाल्ले आसा फोंड्या इवन द न्यू हॉस्पिटल कोविडा खातीर फोंड्या जाल्ले आसा. सो हे सगळे घडामोडी जेन्ना घडटा तेन्ना आयची अपडेट्स लेटेस्ट किती आहात ती संजय तुवें सांगशी. आयची अपडेट पीएचसी भेट की हांगसर टोटल 153 केसी आसा तातूंतल्यो कन्फर्म केसी आहा 123. साऊथ गोवान रिकवर केसी जाल्ल्यो आहा 81 एक्टीव केसी आहा 40 आणि डेथ 2 जाल्लेल्यो. नॉर्थ गोवान आसा कन्फर्म केसी 30
रिकवर झाले 117 डेथ 21 ओके आतापर्यंत 1644 थ्रोट स्वॅप केल्या आणि टेस्टिंग एक एसडीएच फोंड हांगा धाडल्यात 99 एंटीजन टेस्ट केल्या टिल डेट एट बेथ की पीएचसी ओके हॅलो हां सांग कोविडचे अपडेट्स कंप्लीट करूया तसेच पहिली फाटल्या दिसांनी कोविड टेस्ट चढ जायनाशिल्ल्यान फक्त 20 ते 30 जणांचे टेस्ट जाताले आता मंडीच्यान रॅपिड टेस्ट मशीन हाडिल्ल्यान रॅपिड टेस्टीचो रिपोर्ट जो आसा तो अर्ध्या वरान भितर मेळटा अशें थंयचे जो इन्चार्ज आसा डॉक्टर ब्रेंडा पिंटो हाणी सांगला तशेंच फाटल्या दिसांनी 42 केसीस अल्डण वाडा हांगसर जाल्ल्यो ताका लागून कंटेनमेंट झोन बसयल्ल्यान सगळ्यो केसीस त्यो आतां रिकवर जाल्या अकस्मात सकाळी आनी काल आनी आज 9 नवीन केसी वाडी बेतके हांगसर मेळिल्ल्यो आज सकाळी मिनिस्टर गोविंद गावडे बेतके खांडोळेचे सरपंच दिलीप नायक तशेंच हेल्थाचे डॉक्टर ब्रेंडा पिंटो डॉक्टर हांच्यानी वाडी तळावली बेतके हांगसर थंयसर भेट दिवन पॉझिटिव्ह मेळ्या घरा कडेन वचून तांकां गायड केले आफ्टर कोविड ना पॉलिटिकल सिनारियो दोन गजाली आयज एक इशू आशिल्लो तो कॅटल्स म्हणजे गोरवां जी रस्त्यार भोंवता त्या गोरवांचो इशू आशिल्लो एक्सिडंट जाता त्याच्या खातीर मरतात ती आणि तेजेरूय आयज कोवळे पंचायतीतल्यान तुवें अपडेट दिली आणि दुसरी गजाल सीपी आता जो रिझाईन झाला चेअरपर्सन आता दुसरो चेअरपर्सन कोण जावपाचे चान्सीस आहा किती अपडेट आहा आता सांगपाचे म्हणल्यार कॅटल जी आसा ती रस्त्या हायवे जो आसा आमचो कोवळ्या टू फर्मागुडी सर्कल हांगसर सारखी सारखी बशिल्ली आसता आनी जी पळय हायवे कंटेनर जे वतात न्ही हायवेतल्यान तांकां रातचे येवपाक वचपाक खूप त्रास जाता आनी ती काळखान ती गोरवां कळना ताका लागून टू व्हिलर आसा ते चड सफर जाता हातूंत आणि फाटल्या तेपाक असे जायते गोरवां थंयसर मेल्ली आणि त्या गोरवां कोळेचे सरपंच जे आसा राजेश कोळेकार आणि आपल्या खर्चान आणि व्हरून तांकां लासल्यात हांगासर फुल्ल्यात व्हरून कळ्ळें ताका लागून ताणें कितें केला सगळे जे पळय फोंडे तालुक्यान चार आमचे एमएलए आसात ते चारूय एमएलए कॉल केला कळ्ळें तुका आनी सगळे चारूय जाण एकठांय येयात पॉलिटीक इश्यू आहा तो सेपरेट दवरात आणि एकठांय येवन हे इश्यू खातीर तुमी फुडें सरोवन काम करात अशें ताणें उलो मारला तांकां ओके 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 आणि दुसरी गजाल ते चेअरपर्सनचे विचारतालो हांव की ऑलरेडी रिझाईन झाला सो आता सध्या चेअरपर्सन ना लोकांची कामं आहा जाल्यार आडून उरतली सो ताजेर किती डिसिजन झाले आहा कोण नेक्स्ट जावपाचो आहा किंवा एनी अपडेट अजूनपर्यंत सर ताजेर अजूनपर्यंत काय डिसिजन झाले ना सध्याक तरी कळ्ळें तुका आणि कित्याक ताजो टर्मूय एक वर्स आशिल्लो तो एक वर्साच्या टर्मा भितर तो आपलो रिझाईन झाल्लो आसा आणि हातून घडामोडी सध्या जावपाच्यो आसा त्यो जाल्ल्या उपरांत तुमकां अपडेट दिता येस थँक्यू संजय थँक्यू व्हेरी मच फॉर युअर कोविड अपडेट्स अँड ऑल्सो पॉलिटिकल अपडेट्स हे आशिल्ले फोंड्याच्यान कंटिन्युअसली आमकां सकाळच्यान अपडेटूय बाकीच्यो न्यूजूय धाडटा ते सगळ्यो बुलेटिनांनी तुमकां पळोवपाक मेळटले आतां आमी थंयच्यान या मडगांव आमच्या बरोबर आसा गौरंग जो मडगांव एन्टायर सालसेट एरिया त्या सायडींतल्यान सगळ्यो अपडेट्स ज्यो बिकॉज इट्स अ बीग एरिया थंय सगळ्यो अपडेट्स गौरंग घेवन आमच्या बरोबर लायव्ह आसा गौरंग यू कॅन स्टार्ट विथ युअर अपडेट्स ओके काल एक क्लर्जी होमाक 8 फादर पॉझिटिव्ह झाले त्यांचे बरोबर त्यांचे 5 स्टाफ झाल्यात आणि एक सिस्टर झाली असा तातूंत भितर राती एक कलेक्टरान ऑर्डर पास केल्ली असा तातूंत भितर सांगला की सालसेतीक टोटल 1240 सुमार केसी आयडेंटिफाय झाली असा आयज पर्यंत तातूंतली 90 केसी आसा डायरेक्ट गांधी मार्केट आणि न्यू मार्केटाक रिलेटेड असतात सो हे ऑर्डरीक ताणें डायरेक्ट सीओ केल्या सीओ म्युनिसिपालिटीचो ताणें सांगला खंयचोय जो हाजे फुडें पॉझिटिव्ह येतलो ताका एक आयसोलेशन वचपाक पडटलें पयलीं म्हणल्यार जो पर्यंत रिझल्ट येना तो पर्यंत आयसोलेशन आनी जर पॉझिटिव्ह आयलो जाल्यार 14 दीस ताजे दुकान जावं कितें हॉटेल कितें आसा ते फर्मासीस बंद दवरपाचे सो पॉझिटिव्ह आयलो जाल्यार मागीर मुखार तांचे हे घेतले सो हॉट हे म्हणटा की हॉटस्पॉट जाल्लो आसा गांधी मार्केट आनी न्यू मार्केट कित्याक पयलीं म्हणल्यार थंय ट्रेडर्स येतात वेगळेवेगळे बाकीचे भायल्यान लोक येतात आनी हांगच्यान हो स्प्रेडींग हे जाता सारको मेन म्हणल्यार सो कलेक्टरांनी ऑर्डर केल्ली आसा
तातूंत भितर आयज आमी मडगांव मुन्सिपालिटी गेले. मडगांव मुन्सिपालिटी गेले मडगांव मुन्सिपालिटीचे 75% स्टाफ आज नाशिल्लो. ते म्हणटात 5 केसी सापडल्यात म्हणून आम्ही येणार, भय दिसता आमकां. तर सीओ फोन केला वॉलंटरीली, वॉलंटरीली ते म्हणता काय इट इज सर्क्युलर काढला तेंका येनाका म्हणून. कोण सर्क्युलर असे ऑर्डर काढपाक कोण सांगपाक ना थंय. पहिली म्हणजे ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह हेडच थंय नाशिल्लो, 2 दीस झाले. थोडे सांगतात की तो ना म्हणून थंय. आता कलेक्टराची ऑर्डर सीओ बदली आणि ही कोण इम्प्लिमेंट करतलो हो क्वेश्चन असा. आता त्यांनी डायरेक्ट म्युन्सिपाल्टी सोमार म्हणल्यावर बंद दवरतो म्हणल्या. फक्त टॅक्स डिपार्टमेंट आणि तुगेली डेथ अँड बर्थ रिकॉर्ड जो असा तो चालू असा. डेथ अँड बर्थ आणि तुगेले सॅनिटेशन हे चालू असा. जो गार्बेज असा तो कलेक्शन जाता. सीओ काम फोन केला, सीओ सांगता आपण काय ऑर्डर दिली ना. ओके, सो हांगा 75 लोक जे आता म्युन्सिपाल्टीन येना ते सेल्फ सेल्फ स्वतःच काळजी घेवपाक म्हणून घरान रावला विदाउट एनी ऑर्डर लीव घालू ना काय ना काय ना. पण लोक जे म्युन्सिपाल्टीन येतात ते येवप चालू आहा काय लोकांनी सुद्धा येवपाचे बंद केला. लोक येतात, लोकांक खबरूच ना न्ही काय किती मारिले असा किती काय. लोकांक काय काय ना, फक्त कोणीतरी पेपरार घालले म्हणतात ते सीपीने किती हे दिल्लो स्टेटमेंट की आमकां कलेक्टरान सांगला जावं कोणीतरी सांगला हे बी क्लिअर ना. सीपी काय येना, सीपी आता येना. आता भितर मेन म्हणल्यार दुसरी कारण असा की सीपीली आणि सीओली झगडी, त्यांचे भितर एक कोल्ड वॉर चालू असा मडगांवच्या. आणि हे लोकांक मार बसता, लोकांक जाऊ बाकीच्या हांक मार बसता सदां. आणि हे त्यांचे सॉल्व जायना अजून पर्यंत कितें. ओके, तिसरी आमचे कडेन असा दिगंबर कामतीन एक गव्हर्नमेंटाक एडवायस केली असा की इफ्फी जी डिक्लेअर केली सीएमान की कोविडाक लागून ह्या वर्षा पॅन्डेमीक असा ही कॅन्सल करची जाऊ करची न्ही मेन म्हणल्यार. करेक्ट, हय, येस येस गौरव. आणि दुसरा लास्ट लास्ट सांग सांग. दुसरं म्हणल्यार थंय चवथी खातीर जे गणेश चतुर्थी लागी पावले असा त्याच्या खातीर शॉपिंग किंवा ती गर्दी किंवा सोशल डिस्टन्सिंग हेजेर किती मडगांव गव्हर्नमेंटान किंवा म्युन्सिपाल्टीन किती डिसिजन घेतलेले असा. बिकॉज आम्ही बार्देजान पळयता की ऑलरेडी डिसिजन्स घेऊन इवन मायकलान काल स्टेटमेंट केलं की काणका सर्कल किंवा म्हापशा गर्दी जावची म्हणून आणि एक अल्टरनेट जागो तयार केला. असे खंय इनिशिएटिव्ह दिगंबर कामतीन किंवा साऊथान कोणे इनिशिएटिव्ह घेऊन किती डिक्लेअर केल्या असे काय डिसिजन झाले ना. आम्ही पहिली सांगितले की काय झालं ना हो पहिली हो मेन हे अस म्हण पहिले सांगितले हांवें की हे पहिली करपा जाय हाजेर कोण काय घेनात. सीपीई करना जावं सीओय करना, म्युन्सिपाल्टीक तर पडूनच गेले ना. म्युन्सिपाल्टीक तांचेच पडून वचना सध्या आणि ते मार्केटाच्या किती पळयतले दुसऱ्या हो क्वेश्चन असा. आणि थोडेच दिस उरले आता एमएलए एमएलएन तरी अजून काय पर्यंत तशें काय केलं. ओके, तिसरी आमचे कडेन एक अपडेट असा. काल सार्दीन बाबान आमगेले दर्शन दिले थ्रू प्रेस कॉन्फरन्स साऊथ गोवाच्या जनतेक दर्शन दिले असा. आणि ताणें काँग्रेसीक सांगला की आम्ही अजून दिगंबर कमतीन टायम एन्काउंटराचे सांगितले की अलायन्स करपाक शकतात. ताणें ते आता अलायन्साक ऑब्जेक्शन हाडला. तो म्हणटा गोंयचे जे नेतृत्व असा जीपीसीसी जावं ओपोजिशन लिडर हे हाजेर घेवपाक शकनात. तर सार्दीन तातूंत भितर टोटल डिफॉर जाल्लो असा तांचे हातूंतल्यान स्टँडांतल्यान. सो काँग्रेस काँग्रेसी भितर सुद्धा ऑल इज नॉट वेल हे कंटिन्यू असा अजून पर्यंत. जो जीपीसीसी ओपोजिशन आणि त्यांचा एमपी आता तो भीतर ऑल इज नॉट वेल इज हे कंटिन्यू असा. या दिस इज गोइंग ऑन क्वाइट अ पीरियड ऑफ टाइम. आम्ही पळयता काँग्रेसीन खूप एकट्याचे डिसिजन दुसरो त्याका सपोर्ट करिना समवेअर. इवन सुभाष काल ते सगळे गजाली म्हाका दिसता चालू असा. थँक्स अ लॉट गौरव. आणि किती अपडेट आहा तुझ्याकडे सध्या तरी आणि काय ना येतकी रोकडे. येस, थँक्यू व्हेरी मच, थँक्यू व्हेरी मच. खूप खूपशो अपडेट्स दिले. स्पेशली आम्ही हांगा पळयता की मारगांव सारख्या एरियन म्युन्सिपाल्टीन जो कोल्ड वॉर आमच्या रिपोर्टरान तरी सांगले हे खंयतरी घातक असा. म्हाका दिसता कोणेतरी हेजेर लक्ष घालपाक जाय. लोकल एमएलएन तरी इमिडिएटली लक्ष घालून बिकॉज लोक हेज्या खातीर सफर जाता. आणि स्पेशली कोविड हे खंय क्लियर कट म्हाका दिसता नोटीस खंयतरी मारपाक जाय आणि लोकांक कळपाक जाय की बाबा कोणाक व्हायरस कोविड पॉझिटिव्ह जाल्ले आसा आणि तेंका लोकांनी मेळचे न्हू हेजेर क्लियर येवपाक जाय हेजेर पॉलिटिक्स करचे न्हू. थंयच्यान आम्ही या फुडें आमच्या बरोबर अलिशा आसा पणजेच्यान आणि पणजेचे थोडे अपडेट्स त्याच्याकडे ऑलरेडी असा आणि त्याच्यानंतर रुपेश असतात. फायनली वील गो टू रुपेश. सो बिफोर दॅट अलिशा व्हॉट एव्हर अपडेट्स यू हॅव यू स्टार्ट विथ इट. फर्स्ट ऑफ ऑल टू बिगिन विथ येस्टरडे देयर वॉज कॅबिनेट ब्रीफिंग इन दॅट वन पॉइंट विच वी मिस्ड आउट येस्टरडे वॉज दॅट द ऑनलाईन म्युझिकल इव्हेंट विच विल बी ऑर्गनाइज्ड बाय परसेप्ट. दिस इज अ कंपनी विच हॅज बीन ऑर्गनाइजिंग सनबर्न एव्हरी इयर इन गोवा. सो अ लॉट ऑफ पीपल हॅड दिस नोशन दॅट वेअर दिस इव्हेंट विल बी हेल्ड. सो event is going to be held, already held actually in Berlin. Okay, so here they will raise money and the money that they will be raised through online will be
donated into the CM Relief Fund. So it is called by the name Welcome Back to Goa. It's an online streaming. It will be streamed online, and whoever wants to donate, the money entirely will go to the CM Relief Fund. So this is one thing. Secondly, major news which came last evening was of our Union Minister of State for Ayush, Shri Shripad Naik, and his wife tested COVID-19 positive. And after they tweeted, there was a spree of tweets which went on, wherein a lot of people have wished him recovery, and at the same time, opposition has questioned on to the immunity boosters, which was issued, could not save the Ayush Ministry itself, the Minister of Ayush. So that was another question which came up by the lot of oppositions who put in the question. Additionally, today on the education front, there were two major updates wherein the Directorate of Education has issued a circular asking the head of the government, of government aided and unaided schools, to furnish information of various schools in which migrant laborers' children, as per the format. So whoever have migrated during this particular period of time, about them, the information has to be submitted by the schools. So this is one circular which was issued. And in a second circular, this is a circular issued by the Goa University, in which they have said that to not to increase the fee, tuition fee, and additionally, also the fees should be paid, people should be allowed to pay the fee online. So these are two of the major circulars which have been issued on the education front. So now, along with this, other than this, COVID update obviously has been already given to us. But to give you a more insight about what's happening onto the rainfall perspective, the Met Department has issued heavy to very heavy rainfall from 14 to 16. So in case you're moving out for the weekend, make sure that you carry along with your mask, carry an umbrella as well. Okay, thank you. That's the final note. खबर पाऊस भरपूर झालो असा या चौथी मेरेन पाऊस असंच पावतला. थँक्यू व्हेरी मच अलिशा फॉर युअर अपडेट्स. जसे तुमका खबर असा खूपशो गजाली यु नो कोविडचे सिच्युएशन प्लस त्याच्या बरोबर खूपशो पॉलिटिकल थिंग सुद्धा मुव्हिंग चालू असा. सो आता फायनली वी गो टू अवर सिनियर रिपोर्टर रुपेश असा. रुपेशाकडे भरपूर अपडेट्स आणखी असा. रुपेश सगळे गजाली तुम्ही ऐकले ओव्हरऑल आमचे रिपोर्टर्स खंय आपापल्या एरियातल्यान अपडेट दिले, पण स्पेशली पॉलिटिकल मूव आणि पॉलिटिकली खूपशा गजाली हालत चालल्या असा. इवन दिगंबर कामतीचे स्टेटमेंट काल सीएमचे स्टेटमेंट इफ्फी खातीर त्यांच्यानी जे स्टेटमेंट दिला. अपार्ट फ्रॉम दिस कॅन व्हॉट अपडेट्स यू हॅव रुपेश, यू कॅन स्टार्ट विथ रुपेश. ओके संदीप, एम आय ऑडिबल फर्स्ट ऑफ ऑल? येस येस येस. ओके, पहिली म्हणजे एव्हरीथिंग सीम्स टू बी मिस्ट्रेस प्रायोरिटी. एका वटेन आमकां पांचशे केसी मेळटाले, दुसरे वटेन सीएम सांगता की आमी इफी घडोवन हाडटले म्हणून. सो तातून आज रोहन खावटेंनी ट्विट केल्ले आसा. रोहन खावटे हॅज क्लिअरली सेड की 16 कोटी रुपया तू खंय वगडायता, बिकॉज इफी सगळे जाण जाणा की सध्याच्या परिस्थितीन इफीक फायनान्सर्स डोनर्स तसे मेळप डिफिकल्ट. सो गव्हर्नमेंट हॅज टू पे फ्रॉम देअर ओन पॉकेट. दुसरी गजाल जी खरी आसा की फाटल्या वर्षाची बील अजून म्हणसर पेंडींग उरल्या इफीची, आणि नवी इफी करता म्हणजे पायलिंग अप जातले. आणि सगळ्यात महत्वाची गजाल म्हणजे आम्ही एक डीएफएफच्या ऑफिसराकडे हा दंपरा उलयतालो, ते म्हणटा की इफीची तयारी आसा पळय ती भरपूर पहिली सुरू जाता. जून जुलयान सुमार सुरू जाता, इन्विटेशन्स येता लोकांक, म्हणजे इंटरनॅशनल जे डिरेक्टर्स असतात किंवा आर्टिस्ट असतात तांकां हांगा येवपाक इन्विटेशन्स वचची पडटा. आतां म्हणसर आतां आमी उलयतात म्हणसर सुद्दां एक सुद्दां डीएफएफ आणि ईएसजीची मिटींग जाल्ली ना. सो ताका लागून हे आतां सांगप 2 महिन्यां भितर इफी घडोवन हाडप म्हणल्यार ताका एक सिम्स टू बी व्हेरी डिफिकल्ट आणि फिजिबल जातले काय ना. कारण आमी सध्या जेन्ना सोशल डिस्टन्सिंग उलयता बाकीच्यो गजाली उलयता तेन्ना इफी एक असा फायनान्शियल की आमी 16 कोटी रुपया ताजेर घालप काय ना. दुसरे वेदर इट इज फिजिबल ऑर नॉट टू हॅव सो मेनी नंबर ऑफ पीपल टू कम टू गोवा टू पार्टिसिपेट इन अ फेस्टिवल, बिकॉज दीस इज नॉट अ न्यू, दीस इज नॉट अ नॉर्मल सिच्युएशन दॅट वी आर गोईंग थ्रू. एक जाल्ले आसा. दुसरी गजाल आज एक काल आणि आज बॅक टू बॅक विश्वजीत राणे स्किल डेव्हलपमेंटाचे एमओयूच साईन केले आसा. आज आमी खुबशे जण म्हणतात की आयटीआयन वचपी भुरगे तवना, ते काय शिकना, म्हणजे भुरगे खंयच नाल्यार आयटीआयन घालता अशी जी आमची धारणा आशिल्ली ती आता हाज्या फुडाराक चेंज जातली. कारण आता आयटीआयन शिकपी भुरगे जर्मनीन वचून सुद्धा काम करपाक शकता असो अग्रीमेंट साईन केल्लो असा. इंडो आणि जर्मन या कंपनी मध्ये भीत सिमेन्स या कंपनीनुय येतले आणि त्यांचे अधिकारी येऊन हांगा भुरग्यांक
ट्रेनिंग घेतलंय. सो आयटीआय नसली भुरगं जर आम्ही म्हणतो माझ्याकडे फक्त 2 मिनिटं बोलल्या वीक वीक ओके ओके. सो आयटीआयची स्किल एनहान्समेंट सुरू झाली आहे संदीप. ओके बेस्ट टाइम आपल्याला हा ऑलमोस्ट 2 मिनिटात एक झाला की ऑगस्ट 14 तारखेक सीएम विल इंटरेक्ट विथ स्टुडंट ऑफ स्कूल जिथे दिसे कॅन्सल केलं ते ऑगस्ट 14 तारखेक जातले. आता हा उलयता असताना आता एक इन्फॉर्मेशन आयले असा. व्हेरी व्हेरी नाईस व्हेरी गुड. म्हणजे लेटेस्ट अपडेट म्हणतात ती एक्झॅक्ट लेटेस्ट अपडेट तुम्ही आमका दिली. थँक्यू व्हेरी मच रुपेश आणि तुम्ही सगळे जे आमका लाईव्ह कनेक्ट झाले आणि तुमचे अपडेट्स जे सकाळच्या खबर आहे की सकाळच्या सांज मेरे ते सगळे अपडेट घेऊन कितलेशेच कॉल करचे पडटा कितलेशेच मेहनत असता शॉर्ट पिरियड ऑफ टाइम तुमका जे अर्धेवरा भितर आम्ही जे अपडेट दिता या अर्धेवराच्या फाटल्यान आख्खो दीस लागलेलो असता. आमचे सगळे रिपोर्टर्स इतले केसीस वाढलेले असा इतले लोकांकडे पावता तरी सुद्धा रिस्क घेऊन दे आर डुईंग देअर गुड जॉब. दे आर फ्रंट वॉरियर्स ते खरे फ्रंट वॉरियर जे फिल्डर असता आम्ही स्टुडिओतल्यान ते सगळे तुमच्या मेरेन पावयतात. सो अशेच अपडेट घेऊन फाल्यां परत तुमच्या फुड्यान येतले. तुमका सगळ्यांक देव बरे करू म्हणटा बिकॉज टू गीव दीस अपडेट व्हेरी क्विकली. अशेच अपडेट घेऊन प्राईम इव्हनिंग अपडेट या इव्हनिंग अपडेट सदत असलेले आणि परत आमचे बुलेटिन कोकणी बुलेटिन इंग्लिश बुलेटिन प्लस प्राईम एन्काउंटर आणि सगळे प्रोग्राम अशेच कंटिन्युअस लाईव्ह असतले. प्राईम सध्या सगळ्या गजाली लाईव्ह करतात. पळत राहा तुमचा आवडतो चॅनल प्राईम टीव्ही.